मोगाच्या कारवार देशगारानो उत्तर कन्नड कोंकणी कॅथोलिक असोसिएशन बँगलोर ह्या संस्थेच्या अध्यक्ष आणि कमिटीच्या सहसंघाच्या तर्फेन हांव पॅट्रिक फर्नांडीस तुमकां सर्वांक बागी नातालाचे फेस्त आणि नव्या वर्साचे उल्हास मागता. आमच्या आत्मिक वाडावळीक शैक्षणिक आणि आरोग्य सुधारणेक आधार जावच्या घडलो हो संस्थो ह्या वर्षाचे क्रिसमस विशेष रीतीन आचरण करूंक आणि डीएसीजीच्या तालंतांक कोंकणी संवसाराक ओळख करून दिवंक आम्ही काडले हे एक ल्हान मॅच जावन आसा क्रिसमस स्क्रिप्ट आणि क्रिसमस कॅरल्स कॉम्पिटिशन. ह्या स्पर्धेक आम्ही कारवार डीएसीजीच्या सर फिरगजेंक पत्रा मुखांतर आपोवणे दिले. ह्या स्पर्धेत भाग घेतल्या तुमकां सर्वांक आम्ही देव बरें करूं म्हणटा. ह्या स्पर्धेत भाग घेवन तुम्ही आमचो संतोष वाडयला आणि आमकां तुमच्या तालंतांक ह्या कोंकणी समाजीक वळख करून दिवंक एक अवकाश करून दिला. सर्वांक आम्ही उल्हास पाठयता. अशें आम्ही मुख्य दिसांनी मांडून हाडचे सर कार्यावळींत आणि स्पर्धांत तुम्ही सक्रिय रितीन पात्र घेवंक आम्ही तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. अशें आमकां आमच्या मायगांवचो अभिमान दोडतो जातलो आणि आमच्या हातांत तांकता तसलो कुमकेचो आधार दिवंक उत्तेजन मेळटलें. ह्या स्पर्धेचे फलितांश प्रकट करच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवणें. मोगाचें तुमकां समेस्तांक नवे वर्साचें उल्हास हांव पाठयतां. उत्तर कन्नडा कोंकणी कॅथलीक असोसिएशनांनी मांडून हाडलेल्या ऑनलायन क्रिप कॉम्पिटिशन इंडोर आनी आउटडोर तशेंच कोंकणी कॅरल असोसिएशनाचे रिजल्ट अनावंस करचो दीस आज जावन आसा. डिसेंबराच्या 20 तारखेर आराम केल्लो हो कॉम्पिटिशन अपुर्बायेन चलून आयलो आनी आज मी सगळीं एक जाली हांव ताचे रिजल्ट्स आयकुनच्याक. हें कॉम्पिटिशन जज करच्याक 3 ज्युरींक आमी फायनलायज केल्ले आमच्या कमिटी थावन आनी त्या ज्युरींचें नांव ह्या परी आसात. आमचे पहिले ज्युरी जावन आसात पहिले हे कॉम्पिटिशनाचे जज जावन आसात रेवरंड फादर एवजिन फ्लॉरन्स, a Salesian Don Bosco priest from Trichy province, Kerala. हानी हाच्या विशयांत सांगचे जाल्यार आपली याजकी रिक्षा खान घेतल्या उपरांत उगांडांत हांणी 2 वर्सां आपली सेवा थंय दिल्ली आसा. ताचे उपरांत लीड जावन घेवन डॉन बॉस्को मिडिया आनी कम्युनिकेशनांत 3 वर्सां हांणी आपलो वावर दिल्लो आसा. आनी आतां प्रस्तुत ह्या डॉन बॉस्को स्किल मिशन बँगलोर हाचे डिरेक्टर ते जावन आसात. म्युजिकांत जायती आसक्ती हांकां आसा देखून आमी जायते फावटी तांकां तांच्या म्युजीक कंपोजिशन एडिटींग आमी आयकलें आसा. एक मिडिया पर्सन ते जावन आसात. मिडियांत आपली आसक्ती चड तांकां आसा. जायते एडिटींग मिडियांत ते करन आसात, डिझायनींग ते करन आसात आनी हे जावन आसात आमचे पहिले ज्युरी. Dear Uttara Kannada Konkan Catholic Association members, wish you all a happy and Merry Christmas. I am Father Eugene. I was happy to go through your carols. You have prepared excellently well. It was a tough call for us. I was going through again and again to pull out points. All of you have done really well, put in a lot of hard work, and it has come out very, very well. Never mind whether you are awarded or not awarded, but coming together has been great. It was seen in your performance, taking even note of the expressions that you have put in the carols. All of you were radiating joy. That was vividly seen, and through the songs, all the presentations that you have done, excellent. You were vibrating happiness and joy. And let this vibration continue. It is not only for this season alone. Let your life vibrate that same happiness, joy in your home, in your workplace, in your place of study. That is, if that you can do that, I'm sure you will be a salt and light as Jesus calls. And let you be another Christ, a Christian, another Christ who radiates joy in through your words, through your actions,
throughout the year, in your workplace, in your family, and wherever you go and whomever you meet. I wish you Merry Christmas throughout the year. Thank you. तशेंच आमचे दुसरे ज्युरी जावन आसात डिकन निशांत अँटनी डिकोस्टा, शिवमोग्गा डायसिसीचे डिकन ते जावन आसात. गांवांत ते शिवमोग्गाचे आपले शिकप प्रायमरी शिकप शिवमोग्गांत तांणी काण घेतली आसा. ताचे उपरांत आपली डिग्री तांणी मैसूरांत काण घेतली आसा. उंचले शिकप शिपच्याक तांणी सेंट एलोशियस कॉलेज मँगलोर थंयसर भरती जावन उंचले शिकप काण गेल्ले आसा. आनी आपले सेमिनरीचे शिकप तांणी पुणे थावन आरंभ केल्ले आसा. आनी आतां प्रस्तुत डिकनेट मिनिस्ट्री ॲट सेंट अँटनीज चर्च रागीगुड्डा शिवमोग्गांत आपले याजकी शिकप ते शिकून आसात आनी थंयसर आपली सेवाई ते दिवन आसात. हांकां ल्हानपणी थावन म्युजिकांत भोव चड आसक्ती आनी जायते म्युजीक सॉंग्स कंपोजिशन्स एडिटिंगांत हांणी पात्र घेतलो आसा. हांची सेवाई तांच्या फिगर्जेन जावं दी या कॉयरांत जावं दी तांणी दिवन आसात. आनी हे जावन आसात आमचे दुसरे ज्युरी. तशेंच आमचे तिसरे जज जावन आसात भुमनाथ बाब रोहन मॅक्सिम डिसूजा, एक कापुचीन मेळाचे पदराप ते जावन आसात. गांवांत ते बंटवाळचे आपली याजकी दिक्षा काण घेतले उपरांत आमच्या साऊथ इंडियांत तशेंच नॉर्थ इंडियांत तांणी सेवा दिली आसा. ताचे उपरांत श्रीलंकांत जायती सेवा तांणी दिल्ले आसा. परंगी पेटेंत तांणी आपली याजकी दिक्षा जोन घेवन जाल्ले उपरांत थंयसर आपली सेवा तांणी दिली. ताचे उपरांत इत्रासी युपींत आपली सेवा तांणी असिस्टंट पॅरिश प्रिस्टान स्टार्ट केल्ली. ताचे उपरांत पॅरिश प्रिस्ट थंयसर जावन आसले 2015 वर्सा पर्यंत. 2015 इसवेच्या उपरांत तांणी श्रीलंकांत आपलें मिसांव कार्य आरंभ केल्लें आसा. आनी आतां प्रस्तुत श्रीलंकांत ते आपली सेवा दिवन आसात. आनी हांचे विशयांत सांगचें जाल्यार संगितांत अति चड आसक्ती हांकांय आसा. श्रीलंकांत जावं दी, उत्तर भारतांत जावं दी, या आमच्या साऊथ इंडियांत जावं दी, जे पॅरिशांत हांणी काम केल्लें आसा थंय पुरा तांचें एक बरें कॉयर सेटअप करच्यांत हांचो उखल्लो हात हांची सेवा जायती तांणी दिल्लें आसा. बरे सिंगर ते जावन आसात, बरे एडिटर ते जावन आसात, बरे म्युजीक कंपोजिशन करतात आनी एक बरे गावपी ते जावन आसात. तर म्हाका हे जावन आसात आमचे ज्युरी. तर आतां आमी मुखार रिजल्ट आयकुनचेर आसात. ताचे पयले ज्युरी थावन 2 उतरां आमी आयकुया. बाळ जल्मला संतोष पावलो आनी गायला उल्हास फेस्ताच्या हुमरार आमी आसच्या आमकां तुमकां समेस्तां मागीर नातालां फेस्तां हांव मागता. हो नातालाचो काळ, नातालांचें फेस्त केवळ आमकां तुमकां मात्र न्हय संतोषान भरचें, सगळ्या संवसाराक ते संतोषान भरता. कित्याक संतोष दिवचो सोमी आमचे मदें आयला. ह्या नातालांच्या फेस्ताक तयार जावन सगळ्यांतल्यान आमी देखता आदऱ्यांचो रीत, बाळका जेजूचे वर्तनाचे गोठ्याची तयाराय, क्रिसमस ट्री हेने तेने सगळ्यांतल्यान आमी पळोवंक मेळटा. आनी ह्यो सर संगती आमचो संतोष चडयता, आमचो दब चडयता, आमकां संतोषान भरता. ह्या आंच्या ह्या बाळकाक गायिल्ले बरी तुमी गायला. ह्या उपका म्हणल्यार एका संस्थेन उत्तर कर्नाटका कोंकणी कॅथोलिक असोसिएशनान हे एक नातालांचे प्रोग्राम तुमी कितें गायला ते रेकॉर्ड करून आमच्या मुखार सादर करूंक, आमच्या तुमच्या मुखार सादर करूंक, हो संतोष तोडतो करूंक तांणी मिनात केल्या. तांकां हांव परबी फटयता आनी तांचो हांव देव बरें करूंक म्हणून मुखार पावता. बेथलेहेमाक आनी पवित्र शहराक भेट दिल्ल्या आसिसीच्या सान फ्रांसिसान फाटीं आसिसी शहराक परतून कसो एक अणभव जेजू जल्मलो तो कसो, त्या गर्दनाच्या गोठ्यान कसो जल्मलो तें सगळें पळयलो. तो आपणें बगत म्हणल्या इराद्यान ताणें हे एक पयलो गर्दनाचो गोठो ताणें केलो आनी ताच्या हातांत तें बाळ जिवें जाल्लें तें आमी आयकता. ताचे
हास्सो हो एक संतोष ताका मेळ्ळो हेंच तें भाग गर्दन असो गोठो करून आमी हरयेकली तो तसो अनुभव आमी जोडोवंक पळोवनूच आसा सगळो संसार विविध क्रियात्मक क्रिएटिव्ह रितीन गर्दन असो गोठो करणंत आसा विविध शैली असो विविध रुपणे असो इटेलीक उंचले शिकपाक गेल्ल्या हांवें ह्या ग्रेच्यो शहराक वेचे भागी म्हाका मेळ्ळें आनी थंय त्या एका जाग्यार पयलो गर्दन असो गोठो केल्ल्या जाग्यार अजुनी सबार गर्दनाच्या गोठ्याचे रेप्लिकात आनी एक म्युझियमा भाशेन त्या हॉलांत दवरल्यात तो एक ल्हानशे गुडसलांत गुड्याच्या वयर तो ग्रेच्यो म्हणलें शहर आसा त्या हातूंत ताणें तो अनुभव जेजूचो जोडून घेतलो हांव रोहन मॅक्सिम डिसोजा कापुचिनो फ्रादर प्रस्तुत ह्या श्रीलंकांत मिशनरी जावन म्हजो वावर दिवनूच आसा हांगासर लोक भोव खुशाली भोव तालंतवंत आनी आपणे कितें वृत्ती करतात कितें जिवनांत ते दुसरे कामां करतात तेंत गर्दनाच्या गोठ्या मुखांतर प्रतिबिंबित करून आपणा आनी जेजू संबंध आपल्या वृत्ती मुखांतर पळोवंक शकतात हांगासर आमी पळयता एक तांचे बैला गाडयेचे आनी दस्तूर हांगासर आसा आनी तेंच तांणी प्रतिबिंब करून त्या बैला गाडी तांणी तयार केल्या तांचो बाळका जेजूक तांणी पळोवंक तांणी एक प्रयत्न केला केवळ घरांत आणि फिरगजांत मात्र नाही असताना या श्रीलंकेत लोक आपलो भावार्थ मार्गादेगेरी गर्दन असो गोठो करून आपल्या भावार्थ प्रगट करता जेजू क्रिस्ताची वळख सगळ्यांक दिवंक आशेता हांगासर मासली घरच्या मोगोरल्यांनी सांकेतिक रुपान नेट्टा दिसतात आणि हांगा सण्ण कातो दोरी घरच्या फॅक्टरीच्या सांगता मेळोन तांचे वृत्ती आणि तांचे जीवनात जेजू क्रिस्ताचो जल्म ह्या रुपी तांणी प्रतिबिंबित केला तुमच्या घरांनी तुम्ही विविध रूपाने गर्दन असो गोठो केला करून तुमचो भावार्थ तुम्ही व्यक्त केला मात्र नाही असता सगळ्या संसाराक कळोवच्या खातीर तुम्ही ह्या एका कॉम्पिटिशन रुपा मुखांतर तुम्ही हातूंत भाग घेतला तुमकां रुपाक हांव उल्हास वाटयता तशेंच भाग घेतल्या तुमकां हांव सर्वांकी हांव उल्हास वाटयता तुम्ही सगळ्यांनी भाग घेवन तुमचो भावार्थ प्रगट केला चड आनी चड क्रिएटिव्हिटी तुम्ही करून दाखयल्या तुमकां बरें मागता नाताला फेस्ताच्या सुवाळ्यार तुमकां बरें नाताला फेस्त हांव मागता कॉम्पिटिशनात भाग घेवन तुम्ही रंगीन ताळ्याने तुम्ही प्रदर्शन केला तुम्ही भाग घेतला तशेंच सोबीत विविध क्रिएटिव्ह गर्दनाचे गोठे तयार करून तुम्ही ह्या उपकान ऑर्गनायज केल्ल्या त्या कॉम्पिटिशनात तुम्ही भाग घेतला नाताला फेस्ताचो संतोष तुम्ही केला तुमकां हांव उल्हास वाटयता सोबीत जाल्यार बऱ्या थाळ्यांनी गायला आनी सोबीत रितीने तुम्ही सजयल्यात तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच बाळूक जेशी ह्या संवसारार येताना समाधान हाडून आयलो तेंच समाधान तुमच्या घरांनी तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या काळजांनी सदांच आसूं दी हें समाधान तुमकां दिवच्या इराद्यान हांवें समाधान म्हणल्या नांवा खाल बायबल डायरी ऍप तयार केला तुमच्या प्ले स्टोरांत मोबायलांत तुम्ही प्ले स्टोराक वचून ते तुम्ही समाधान कोंकणी डेली बायबल घातल्या तक्षण ते तुमकां दिसून येता थंय तुम्ही डावनलोड करूं येता iOS वर्जन आनी एंड्रॉइड वर्जन दोन्ही उपलब्ध आसतले तसो तुम्ही भरपूर फायदो जाडा मुखल्या नव्या वर्स 2025 तुमकां सुख संतोष समाधान समृद्धी माया मोग हाडणे दी म्हणून हांव मागता समेस्ताय मागे नव्या वर्स देव बरें करूं मुगाचेनो हो ऑनलायन कॉम्पिटिशन चलोवन वरच्याक सबार खर्च आमकां हांगासर आसलो आनी हो खर्च आमकां चलोवन वरच्याक सबार आनी आदार आमकां दिल्लो आसा आमकां प्रमुख आमच्या ह्या कॉम्पिटिशनाक स्पॉन्सर्स जावन आसात सेंट मिलाग्रीस क्रेडिट संवार्थ कोऑपरेटिव्ह सोसायटी लिमिटेड कारवार आनी हांच्या प्रेसिडेंट जॉर्ज फर्नांडीस कालचा तावन आमच्या कमिटीचे तर्फेन आनी तांकां कालचा तावन देव बरें करूं म्हणटा हांव जॉर्ज फर्नांडीस प्रेसिडेंट कॅथलीक असोसिएशन डायसिस ऑफ कारवार हांव उत्तर कन्नडा कोंकणी कॅथलीक असोसिएशनाक बेंगळूर हांकां हांणी मांडून हाडल्या ऑनलायन क्रिसमस क्रिप कॉम्पिटिशनाक तशेंच ऑनलायन कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशनाक भाग घेतल्यांक हांव ते बरें करूं म्हणटा तशेंच इनामां पडल्यांक शाबासकी पाठयता तशेंच ह्या बेंगळूरचे कारवार देशीचे सर्व भाव भयणींक हो एक परतो अवकाश तुमी देशीचे सर्व लोकांक दोन दिल्ले आसतना ह्या कार्याक हांव ह्या
उत्तर कन्नडा कोंकणी कॅथलीक असोसिएशन बेंगलोर हांकां हे बरें करूं म्हणटा आनी साबासकी पडयता. वी केअर क्रेडिट सौहार्द कोऑपरेटिव्ह सोसायटी होन्नावर हाचे चेअरमॅन स्टीफन रॉड्रिगीस हे जावन आसात आमचे दुसरे स्पॉन्सर. मोगाचेनो तुमकां सोर कारवार DCCच्या सोर क्रिस्ती परजेक भागी नातालांचे फेस्त तशेंच नवे वर्स 2025 ह्या वर्साचे हार्दिक शुभाशय पाठयता. उत्तर कन्नडा कोंकणी कॅथोलिक असोसिएशन फाटल्या 16 वर्सां थाव आमच्या कारवार DCCच्या लोकांच्या उदरगती खातीर ते बेंगळुरांत वावुरकन आसात आनी प्रस्तुत ह्या वर्साक तांणी एक नव्यान गर्दनाचे गोट्याचो स्पर्धो तशेंच नातालां गायनाचो स्पर्धो आमच्या कारवार DCCच्या क्रिस्ती परजेक मांडून हाडिल्ले आसा. ह्या वक्ताक सोर आमच्या कारवार DCCच्या क्रिस्ती परजेचे नांवी तांकां हांव हार्दिक शुभाशय आनी परबी फाटयता. तशेंच मुखल्या दिसांनी तांणी हाती घेवच्या सोर कामाक आमी आमच्या कारवार DCCच्या सोर कॅथोलिक भाव भयणी तांकां सहकार दियात म्हूण म्हजी खालती विनंती. देव बरें करूं. तशेंच तिसरे स्पॉन्सर जावन गार्डियन्स वर्धा सहकारी बँक निमित्त आनी तशेंच चौथे फिलोमिना राजेश फर्नांडीस बेंगलोर थावन आनी तशेंच फिफ्थ आवे मरिया कोऑपरेटिव्ह सोसायटी. सो ह्या 5 प्रमुख धानींनी सबार सहाय्य आमकां केल्लो आसा आनी ह्या 5 धानीक आमच्या कमिटीच्या तर्फेन काळजातावन आमी तांकां देव बरें कर म्हणटा. देवाचें विंचणार बेसांव तांचेर आनी तांच्या ह्या कोऑपरेटिव्हाचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर उडोवन दी म्हण आमी मागता. ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಕೊಂಕಣಿ ಕಥೋಲಿಕ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಉಕ್ಕಾ ಆನ್ಲೈನ್ ಇಂಡೋರ್ ಕ್ರಿಪ್ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ 2024 social media favorite with 530 likes on YouTube goes to Priya Rodriguez. Congratulations. Ukka Bangalore online indoor crib competition second runner up goes to Celino Norona. Congratulations. Ukka Bangalore online indoor competition first runner up goes to Rance Fernandez. Congratulations. Ukka Bangalore online indoor crib competition. The winner is Cedric Lopez. Congratulations. Now, Ukka Bangalore online outdoor crib competition. Second runner up goes to Our Lady of Assumption Church, Kajubag. Congratulations. Ukka Bangalore online outdoor crib competition. First runner up goes to St. Joseph the Worker Church, Dandeli. Congratulations. Ukka Bangalore online outdoor crib competition. The winner is Shilpa and Rolson. Shirols. Congratulations and thank you for your participation. ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ ಕೊಂಕಣಿ ಕಥೋಲಿಕ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಹಾನಿ ಮಂಡನ್ ಹಡಿಲ್ಯ ಆನ್ಲೈನ್ ಕ್ಯಾರಲ್ ಸಿಂಗಿಂಗ್ ಕಾಂಪಿಟೇಷನ್ हाचे विनर्स जावन आसात. पयले कॉन्सोलेशन प्राइज वेता Our Lady of Happy Death Church,
Samshi. Thank you. Ukka Bangalore ऑनलाईन कॅरल सिंगिंग कॉम्पिटिशनचे दुसरे कॉन्सोलेशन प्राइज वता सेंट पेड्रो पोवेडा चर्च शांतीनगर. थँक यू. उक्का बँगलोर हांचे ऑनलाईन कॅरल सिंगिंग कॉम्पिटिशन हाचे सेकंड रनर अप प्राइज वता St. Francis Xavier Church, Chandavar. Thank you and congratulations. Uttara Kannada Konkani Catholic Association, Bangalore. And online carol singing competition. First runner-up prize veta Our Lady of Assumption Church, Kajubag. Thank you and congratulations. आणि एक उत्तर कन्नड कोंकणी कॅथोलिक असोसिएशन आणि मांडोल हाडिल्ल्या ऑनलाईन कॅरल सिंगिंग कॉम्पिटिशन 2024 हाचे विनर्स जावन आसात सेंट फ्रांसिस असिसी चर्च हडिनबाल. देव बरें करूं. सर्वोणांची करून जगन क्रिस्ताचे